आयज न्हू आलार्मच्या पयलींच 10 मिनटां जाग जाली आनी थर्सडे आसल्या कारणान न्हू म्हाका लायक आयज बरें म्हटल्यार फूल माथ्या वयल्यान बीन न्हांवन देवाची पुजा बीन करपाची आसली. मूड आयज खूब बरो आसलो बिकॉज थर्सडे हांव सारकें म्हटल्यार चडसो टायम देवपुजा करपाक बीन हें करता बिकॉज म्हाका बुकां बीन वाचपाचीं आसता. साईबाबाचें बूक जावं, लक्ष्मी बेस्ताराचें बूक जावं. सो बरो फ्रेश मूड आसलो आनी मागीर न्हावलें बीन आनी किचनान येयलें म्हणटकूच आयज न्हू काल राती हांवें ब्रावन ब्रेड आनी जें कितें सँडविचीक चॉपिंग बीन करपाचें आसलें तें ऑलरेडी हांवें काल रातीन करून दवरलेलें सो दॅट सकाळची घाई नाका. बट न्हू ब्रावन ब्रेडाचो एक्सपिरियन्स म्हाका हे टायमार बरो मेळोंक ना. अशें मनान येयलें की वायट ब्रेड हाडून हांवें सँडवीच करूंक जाय आसलें. खंय कितें मिस्टेक जाताली कांयच कळनासलें बिकॉज जें हांव ब्रेड म्हटल्यार गॅसीचेर दवरतालें न्हू देन मागीर उखलोन पळयता जाल्यार येत नासलें तें सारकें स्टिकी टायप जातालें. खंय कांयच कळनासलें खंय म्हटल्यार पॅन सारको नासलो ऑर चीज चड जाली म्हणून तें स्टीक जातालें नाजाल्यार मे बी हांवें ऑयलींग ग्रीसींग सारकें करूंक ना. सो कांयच कळनासलें बट तोहल्यानूच हांवें जायते सँडविचीस काडले स्लो वन बाय वन एक सँडवीच काडलें बिकॉज म्हाका बेश्टें उडोवपाचें नासलें बिकॉज मायोनीज बीन हाडलेलें पिचकू सॉस फूल म्हटल्यार फूल रेडी केल्लेलें हांवें म्हाका सँडवीच करपाचें आसलें म्हणून एंड चटणी देखून वांटून दवरलेली काल रातीन. बट न्हू कितलें म्हटल्यार खंय तरी सादारण एक खंय तरी सँडवीच बरी येयली आनी एक तर फर्स्ट स्टार्टिंगाची आसली ती फूल आख्खी जळोनूच गेली आनी मूड इतलो सारकोच ऑफ जाल्लो म्हाजो आनी फूल राग हांवें बाबूच्यार काडलो. तेज्यार तापलें हांव की तुका न्हू सकाळीं उठ बेगीन म्हणटा म्हटल्यार उठत ना तूं बेश्टेंच तेज्यार. मागीर जेन्ना तूं स्कुलाक गेलो तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की सँडविचीचो राग बाबूच्यार काडलो म्हणून. ओके तें आसूं तें सद्दांचेंच आसता एज अ पेरंट्स आमकां जाता तशी चिडचीड जाता जेन्ना आमी प्लॅन करता आनी तें त्या भाशेन सारकें जावंक ना जाल्यार. मागीर फटाफट तेजें टिफीन बीन पॅक केली वॉटर बॉटल घातलें एन परतून किचनान न्हू म्हाका येवपाचें आसलें सगळें जेवणाची बीन तयारी करपाक. सायड बाय सायड किचनान भाजयेन बीन फोडणी किचनान येवन भाजयेक बीन फोडणीक मारली आनी किचनाचो ओटो बीन बरो क्लीन करून घेतलो बिकॉज सँडवीच करता आसतना इतलेच म्हटल्यार इनग्रिडियंट्स लागता हांगा थंय खूब मॅस जाल्लो आसलो. सो फटाफट तें किचन बीन क्लीन करून घेतलें बिकॉज म्हाका रोस बीन करपाचो आसलो, भाजी करपाची आसली, शीतूय घालपाचो आसलो. एट दी एंड कामाक वचोंक जाय म्हणटकूच हें सगळें प्रिपॅरेशन करून वयचेंच पडटा. सो दॅट कामा वयल्यान येतकूच मातसो एक सुशेग म्हटल्यार येता हांव टील 12:30 बट तेन्ना न्हू कामा वयल्यान येवन म्हाका कितेंच काम करपाचें मूड नासता म्हणून ओग्गी येवन बसता मातशें हॉलान बसतकूच मातशें सगळें बरें अशें थंड विचार करीत बसता. खुबशे नाका ते थॉट्स येता बट म्हाका ते थॉट्स नाका म्हणून जें कितें म्हाजें व्लॉगींग एडिटींग बीन आसा तेच बेश्टे व्ह्यूज पळयत आसता हांव. देन येस सगळो ब्रेकफास्ट जातकूच हजबंडाक बीन प्लेटींग केलें म्हाजें हांवें मॅरी बिस्कीट खाल्ली आनी म्हाका डब्यान म्हळ्यार टिफिनान पॅक करून घेतलें जें कितें म्हाका जाय आसलें तें बिकॉज 10:30 हांव म्हाजो ब्रेकफास्ट परतून करतां. देन आयदनां भरपूरशीं जाल्लीं सँडवीच एकूच आयटम करपाक इतलीं आयदनां जाल्लीं ती फटाफट धुवन बीन घेतली क्लीन केलें बिकॉज टायम आसलो आयज बेगीन उठल्या कारणान टायम सफिशंट आसलो. एक फावटी न्हू आयदनां तश्शींच भिजनान दवरून हांव कामाचेर वयतां आनी कामा वयल्यान येतकूच आयदनां मात घासून काडटा हांव. ओके सो सगळें किचनांतलें बीन वायंड अप जातकूच न्हू बरी सान बीन मारून घेतली आनी बेश्टो वयल्या वयर मॉप मारलो बिकॉज चड कितें घर म्हाका अनटायडी दिसोंक नासलें. एंड सॅटर्डे संडे जेन्ना म्हाका मेळटा न्हू टायम तेन्ना सारकें डीप क्लिनींग आसतातूच म्हाजें म्हणून वयल्या वयर बरो मॉप मारून घेतलो फिनायल घातलें एक इल्लेशें डेटॉल घालून सगळ्या बरें पुसून घेतलें बिकॉज मिली आसल्या कारणान न्हू घरान सगळ्या बरें ल्हेवा जायत आसता तेजोय म्हाका मातसो तो वाज येवपा लागलो. आयज न्हू ताका डॉक्टरा फुड्यान व्हेल्लें फुडल्या मातशें विडियोन तुमकां दाखयतलें हांव. मागीर डॉक्टरा बरें मेळोन बीन ताका तियेन सजॅस्ट केलें की ताका एक वखद सिरप दिल्लें तियेन लायक आमी फॉर हेका घेता न्हू दंताचें बीन वखद भुरग्यांक घालता किंवां आमी व्हडलीं बीन घेता न्हू त्या भशेन ताका एक वखद दिल्लें लायक मिल्क ना जाल्यार तेज्या जेवणान मिक्स करून घाल म्हणून. सो होपफुली तेणें खाल्ल्या पुरो बट हाडलें हांवें पळोवया कितें एक्सपिरियन्स मेळटा तो. देन दारा वयली बीन सगळी रांगोळी जातकूच देवाची पुजा करपाक घेतलें आनी मदींच न्हू काकी येयली म्हाका फुलां दिवपाक म्हटल्यार इतलें बरें दिसतालें लायक देवाची पुजा करता आसतना आयतीं फुलां हातीन मेळटा खूब बरें दिसलें म्हटल्यार कंप्लीट देवपुजा अशें दिसतालें म्हाका
देन देवांक बीन जासवंदीची फुलां जी हाडलेली 4-5 आसली, बट येस बाय गॉड ग्रेस म्हाका मेळ्ळी ती. एंड मागीर देवाचेर लायली हांवें फुलां बीन आनी धूप दाखयलो आयज. खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसलें धूप दाखोवन. सगळ्या बरो धूप दाखयलो, तुळशीक दाखयलो, बेडरुमान, हॉलान बीन. फाटल्या दिसांनी न्हू एक म्हाजे सबस्क्रायबर आसा, सो ताणें म्हाज्या सबस्क्रायबरान म्हाका सजेस्ट केल्लें की धूप बीन न्हू टॉयलेट बाथरुमान दाखोवंक जायना. एंड हांवें ताका रिप्लायूय दिल्ली दॅट नोटेड म्हणून. आनी तेन्नाच्यान हांव सिरियसली सांगता थँक्यू वेरी मच. हांव खऱ्यांनीच आतां धूप बीन टॉयलेट बाथरुमान व्हरना, बट जायत्या जाग्यार हांव मेन एंट्रन्सान, हॉलान, बेडरुमान, गॅलरीन, तुळशी कडेन सगळ्या बरें दाखयता. देन सगळें जातकूच देवाची बरी मातशी आरती बीन केली आनी येयलें हांव रेडी जावपाक. ते दीस पयर एक दीस मरून कलरचो ड्रेस घातलेलो न्हू, तोच घातलो हांवें बिकॉज न्हू चड म्हटल्यार रिपीट म्हटल्यार फॉर डे म्हटल्यार एक दिसा खातीर एक ड्रेस दवरलो न्हू खूब कपडे पायलाप जाता आनी ते धुवपाक म्हाका वाज येता. बिकॉज एट दी एंड जे हांव भायर आवटिंग्स कपडे घालता न्हू ते हातीनूच हांव धुता आनी मागीर मशिनान फॉर ड्रेन स्पिनान घालता. बट तो त्रास नाका म्हणून मातशे एक कपडे हांव विकली 2 रिपीट करता, सो दॅट तितलें म्हाज्याय फुड्यान बर्डन नासता कपडे बीन धुवपाचें. एंड येस मेकअप शेकअप केलें, मातसो आयलायनर बीन लायलो. एंड लिपस्टीक लायतना न्हू हांव हें मातशें एक ट्रीक यूज करता. लिपस्टीक लायतकूच वयर पावडर आसता न्हू ती मातशी फाफुडटा, म्हणटकूच न्हू ती मातशी एक मॅट फिनिशींग दिता एंड लाँग लास्टिंगूय उरता. स्मज बीन जायना हे वाटेन त्या वाटेन. एंड येस केस बी धुल्ल्या कारणान मातशें सिरम लायलें. पयलीं हांव सिरम हें असलें कांयच लायनासलें, बट 4च केस आसल्या कारणान सिरियसली म्हाजे खूब पातळ केस आसा. लेंथ वायज वाडटा बट तशें घन टायप ना, बट आसा तितूनच समाधान आसा. देन सिरप बीन लायलें आनी केस बीन उगोवन घेतले बिकॉज ऑलरेडी आतां टायम जाल्लो वचपाचो. एंड नाश्ता बीन हांवें मदींच मातशें केल्लें नाश्ता बीन. मॅरी बिस्कीट खाल्ली, पोट भरता. ताणें 10 रुपयाचो एक पुडो खातकूच एक चपाती खाल्ल्या भशेन दिसता. केस बीन बरें उगयले, तुमी पळोवंक शकता म्हाजे केस खूब पातळ आसा. बट ऑयल बीन केल्लें हांवें तें लायता तेज्या वयल्यान इतलें म्हाका मेळ्ळें म्हाका लायक लेंथ वायज वाडटा बट घन जायना. खबर ना आसूं, बट जें कितें आसा तितूनच ओके टायप आसा. देन येस रेडी बीन जालें एंड टिफीन बॅग पॅक बीन केली हांवें एंड चल्लें हांव म्हाज्या कामाचेर. सांजच्या टायमार येयलें आनी आमकां न्हू मिलीक डॉक्टरा फुड्यान व्हरपाचें आसलें, जशें की तुमकां हांवें सांगलेलें तें. डॉक्टरा फुड्यान व्हेलें आनी ताका मातशें डॉक्टरा फुड्यान दाखयलें. निकालो भार. मिली बॉस होगी. हाँ ना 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 ओके. अशें आतां भोंवपाचें ताका कळ्ळें. घे हातीन धर, ओडूं नाका, ओडूंक जायना. ते खंय वयता थंय व्हर, ओडूंक जायना. गळ्याक दुखतलें मागीर तेजें. थोडं सो ती जी थंय स्टाफ आसली न्हू तांकां ते बेल्ट काडूंक दीत नासले. मागीर हांवें सांगलें हांव ट्राय करता. मातशें बरे भशेन बसयलें ताका आनी हात बीन भोंवयलो तेज्यार. भोंवयतकूच मातशें बसलें तें आनी स्लोली हांवें ताजो बेल्ट काडलो. बिकॉज एट दी एंड ते मिली आमच्या बरोबर कम्फर्टेबल आसा एंड दे वर अननोन पर्सन टू हर. एंड आपुणूच वचोन सारकें बॅगान बसलें एंड ताका न्हू बॅगान घालून आमी जेन्नाय भोंवोंक व्हरता न्हू तें खूब हॅप्पी आसता. बरें दिसता ताका भोंवपाक बीन. बाबू म्हाजो बॅग घालता आनी ताका जाय थंय खंय व्हरत आसता. देन केन्नाय खंय आमी जेवपाक बीन भायर गेलीं जाल्यार ताका आमी कॅरी करता. सो आयज मातशें न्हू बायका वयल्यान मातसो पांय म्हाजो ट्विस्ट जालो. पळोवंक शकता तुमी खूब सूज बीन येयली आनी बरोच जायना, रिकवरूच जायना. आनी सायडीन एक चिरेचो कंपावंड आहलो, ताका फूल पांय घासलो म्हाजो. ताच्यार जेन्ना हळद लायली इतले पेन जालें म्हाका. सिरियसली दॅट पेन वॉज आहा. नाउ इट्स गुड. ओके ऐसा ठीक है, होता है ऐसे कभी कभी.